केलो मिस्टर बोड्या गाब्रिएलान आंकार मरे खबर दिली देवाचो पूत तिच्या कुशोन येतलो म्हूण आनी पवित्र आत्म्याचे कृपेन ती गर्भेस जाली. आमच्या बापा स्वर्गीय Mary, at the foot of the cross, please do pray for us. समांचे वाचप. एका शनिवारा दिसा जेजू शेतांतल्यान वेता आसतना ताचे शीस पणसां तोडून आनी ताटार मोडून खाताले. कांय फारिझीयांनी तांकां म्हणलें, शनिवाराचें करूंक नजो तें काम तुमी कित्याक करतात? आनी जेजून जाप दिवन तांकां सांगलें, दाविदाक आनी ताचे सांगाताक आसलोल्यांक याला गादा एके फुरगोजेचे तरणाटे नातालांच्या समयार नातालाची कावड एकठांय करून रस्त्यार फुटपाथीचेर रावतल्यांक वांटून गेले. त्या लोकांच्या आनी भुरग्यांच्या मुखामळार खुशालकाय पळोवन आपले काळजां मायेवाला गिने सायबिणी मागे माये नमन मरे कीर्तन बोलले सरस पजतईचा उस्तरामध्ये तिचं देवाने सदैव तिचा पूज्य स्वर्ग संसाराचे सदां आमचे मन लासेले सांडून माये मोगाचे सदां आमचे मन लासेले सांडून माये मोगाचे पाव माये